लेबर्स आता येवपाक चालू जाले. आता आनीक 2 दिसान 1 तारीख आमचे फिशींग बॅन आहा ते ओपन जातले. सो थोडे माने येत रावले. जायते इश्यू जाय मानाया लागून. तेंच्या गांवान जे हांवूय आसलो थंय तेंच्या गांवान ओरिसा बी आतां पावस पडोंक लागला. पावस पडले म्हणटकीर ते शेतांक वयता. सो तशें तुफानूय आसा. थोडी डिले जायत पूण जायती कारण थोडे येवपाक सोदना हांगा गोंयांत. जायते इश्यू जाय. आतां पयरूं आयकलां आसतलें की फिशरीज डिपार्टमेंटान जे पयलींच्यो वेसल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आहल्यो VRC म्हणटा त्यो लिमिटेड आहले. 2000 बोटींकूय आहले लिमीट आनी इतलीं वर्सां फॉर ऑन कॅन्सिलेशन ते रिप्लेसमेंट दिताले. पूण हांवें आयकलां पयर एक सर्क्युलर काडला फिशरीज डिपार्टमेंटान. इट इज नाव ओपन, एनी वन कॅन बिल्ड अ ट्रॉलर. म्हळ्यार हें कितें म्हाका दिसता की हे जे आतां ओपन केलां कोणूय येतले फाल्यां पार्ट टायमर बिल्डर येतले कोण येतले. हे आनी हो धंदो जे फिशरमॅनाचो आहा म्हाका दिसता हे पाड घालूंक मुखार सरले हे फिशरीज डिपार्टमेंट. जायते इन्स्टन्सीस जाल्या की जायते पार्ट टायम हांगा बोटकार येयले बोटीचे धंदो करूंक. दे हॅव नॉट पेड लेबरर्स. लेबरांक फारीकूच करना 10 म्हयने काम करून. सो हे त्रास कोणाक जाता आमचे हे जे खरे बोटकार आसा ते तांकां त्रास जाता की हे पार्ट टायमर्स येता तेंचे पयशे फारीक करिना पूण येवपाक दुसऱ्यांक जे खरें जो धंदो चलयता आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांकां त्रास जाल्ले आसा. देखून हांव नोको हे फिशरीजान हेचेर परतून रिव्यू करचे. जे तुमी ओपन करता इवन ओपन केले जाल्यार देर आमकां स्टेक होल्डर्सांक इन कॉन्फिडन्साक घेवपाक जाय. नाजाल्यार anyone who wants to register fishing, they have to take a NOC from the societies where it is applicable. Each jetties societies are registered with fisheries department. Without NOC तुम्ही दिवपाचे मातशें बंद करात. Otherwise we will have to take legal action on this. मेडिकल बी स्टार्ट केले मानाया. मेडिकल स्टार्ट जाला. दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड 25 येवपाक लागल्या आनी चड करून थोडे चालू आसा. वेदर कसो आसा दर्या वचपाक? वेदर जे आमी एपाचे पयले जाल्यार इट इज नॉट शोईंग गूड. आनी एक तुफान येवचें आहा अशें दिसता म्हाका. सो म्हाका दिसता 1 तारखेर भायर वचपाक मेवतलें की ना. लेट्स वेट एंड वॉच. वेदर यू कॅन प्रेडिक्ट एनी टायम इट कॅन चेंज. पावस उणो आहा. वर्सा भाशेन पावस ना. ज्या वर्सा पावस पळय चड पडटा तेन्ना पीक बरी पिकता म्हणटाले जाणटेले सांगताले. पावसाचेर राहा म्हणून. म्हळ्यार ह्या वर्सा पावसूय ना आनी तुफान ना. त्या खातीर गोवोरमेंटान कितें करपाक जाय 60 दीस पळय आसा स्टार्टींग ते 90 दीस करपाक जाय बॅन. आतां पळयल्यार प्रत्येक नुस्त्या हितून गाबोळी आसता ती तर रिडींग करूंक ना. तें चडून जाल्यार नुस्तें कशें जातलें. आतां पळय 1 तारखेर बोटी स्टार्ट जातले तेन्ना तर आमी मारपाक लागले जाल्यार उत्पन्न कशें जातलें जायना न्ही. म्हणल्यार त्या खातीर 3 म्हयने पूण हें दवरपाक जाय बॅन गोवोरमेंटान. आनी आतां तुफान कांय जावंक ना ह्या वर्सा. तुफान जालें ना कितें इफेक्ट जातलो कमी जातलो? जर तुफान जायना जाल्यार नुस्तें तडी येयना. नुस्तें भायर आसता. जेन्ना तुफानाची ओड येता ल्हारां येतात ती येवन तडी पडली म्हणटच नुस्तें वयर तडी येता. आनी जेन्ना पावस चड पडलो काय ते गोडे पाणी आसता सायें पाणी पावसाचें ते भायर गेले काय नुस्तें ताका धांवून येता सायें पाणयाक तडी. ते अंदू येवंक शक्य ना. कमी जातलो. कमी जातलें नुस्तें. बोटी आनी वचपाक दुसरें हांगा नस्ताचेर रिटर्न वॉल बांद सांगलें कितल्या फावटी सांगल्यार कांयच करूंक ना. गेल्या वर्सा 2 बोटी फुटले. ह्या वर्सा तर तशें दावरी जाल्यार बोटी फुटपाक शकतात. तें आहा प्रॉब्लेम. आतां आमचे क्रूज MLA तेणी 2 फावटी पेपरार दिला की रिटर्न वॉल बांदपाची म्हणून बोटकारांक येवपाक बऱ्याक पडटली. आतां पळोवया गोवोरमेंट कितें करता. दुसरें म्हणजे आतां हांगा भितरी तें नुस्तें येयना म्हणल्यार ते घेता. ते भायर ते वसाड आसत तुफान आसा जाल्यार काडेन नुस्तें येता. तुफानूच ना पावस ना जाल्यार नुस्तें कशें येतलें काडेन. वर्सा भाशेन नुस्तेंच ना काडेन सुद्दां. थोडे माना येयले न्हू. कित्या खातीर मानाय कमी जाले तुमकां? हय येताले न्हू. आतां येवपाचे माना येताले. सोंका येता हय 1 तारखेची तयारी जाली तुमची? सद्या तरी जाल्या सगळी जावंक ना. हां ओके. नांव कितें तुगेलें? म्हाजें नांव रामदास. तुम्ही पळयतात GNH.